लद्रूक बरोवचें पयलें पत्र हें. मोगाच्या लद्रू, तुवें तुज्या विशीं आनी तुज्या कुटुंबा विशीं मात्र उलय जायी. वेल्या विशीं आनी समाजा विशीं उलयशी जाल्यार जागृत कर. कितें? रांदपाक गॅस मेळना गे. चुप, उलयनाका, गाळी दिनाका. तुज्या तोंडांतल्यान कितें भायर येता तें तुका मेळयता. देखून पर्वा ना, गॅस ना तर मासली भाजी नाका. फुंक्याक कर्कटें वोत आसा, मासली वोतान सुकय आनी लेवोन खा. कितें भितर येता तें तुका मेळयना गे, देखून घट्ट खा. पूण बेल्या विशीं आनी सरकारा विशीं उलय नाका. कितें पुरपुरतालोय? मार्च म्हयन्यांत दग सोंसूंक जायना गे. मार्चाचे व्हडले भाऊ एप्रील आनी मे येवंक बाकी आसा रे पुता. पुरपूर नाका. तुज्या तोंडांतल्यान भायर येवचे पुरपुरे तुका मेळयतात खंय. त्या देवाळान ती दग सोंसूंक जायनातली. पूण ते देवाक पुरपुरले नात. तांणी देवा लागीं मागून देवाळाक एसी घाली. ते भितर मागण्यांत आसात. आपले तांच्या एसींतावन दग वाडल्या म्हूण सवालां घालिनाका, पेल्याचे खोडी काडिनाका. समाजेंत बिलकूल आवाज उठयनाका, सच सांगिनाका. तो पळय नजरेतांतलो 2000 वर्सां आदीं तो भारी उलयतलो, सच सांगून भोंवतलो. पूण स्वाघोशीत देवास्पणाच्या व्यक्तींक ताजीं उतरां देवनिंद जशीं भोगलीं. आचरणांत बुडोवन गेल्ल्यांक सत जिरवण जालेंच ना. देखून तांणी ताका कुडायलो, बडयलो आनी कुर्सार चडयलो. ताजें सत त्या बेकुपांक समजलेंच ना. देखून ताका तांणी लागाडस काडलो. देवाच्या नांवान धंदो करतल्यांची पितूळ क्रिस्तान भायर घाली, तांकां ताणें विणिंगें केलें. दळदिरे ते तांणी फारीकपण घेतलें, हाकाय कुर्सार विणगो केलो. आळे रे लद्रू, तो देवाचो पूत, ताजी गजलच वेगळी. तूं आलिसबायचो पूत, देखून तूं उलयनाका. तूं क्रांतिकारी जाशी तर ते तुका शिंत्र्यो मांडून फटकिरो रुजू करतीत. तूं भाग्यवंतगी म्हूण सवालां घालतीत. तुजीं कांय इल्लीं पातकां उस्तून तुकाय कुर्सार मारतीत. देखून समाजेक बिलकूल सवालां घालिनाका, थंड बस. हांव जाणां, खऱ्यान जाणां, समाजेंतलें गुलामपण, नेणारपण, पोट्टू आचरणां, पिशेपणां, पितीसपणां तुका सोंसना म्हूण. तरी हात्ता रावट्टेगे आनंद उजा. आपूण आपणाक आनी देव समेस्तां. संवसार असोच चलता रे. सांगचें सांगलें आनी आयकना जाशी तर मेळटी तुका दोशी निमाणें फाशी. कोणाक जाय रे हे रगळे. खा, पिये, गम्मत मार, सताक दोळे दांप, कानाक गुडदी घाल. तुका कितें सांगलां तें स्पश्ट समजलें म्हूण चिंतां. इतल्यार पत्र अखेर करतां. मोग आसूं.